Deus tuमका सगळ्यांक बाबा आमकां संगी देवाची करूया आमचे जिवितांत आमची भुरगीं बाळां आवय बापूय भाव भयणां इश्ट आमचो स्वार्थ गर्व खोटेपणा दुस्मान काय पातकान जे कितें आमकां जेजू पासून आनी एकामेका पासून पयस दवरतले सगळ्यांची आदी करूया ताची कृपा आनी आशिर्वाद चलून घेवया तशेंच मागोया जी आमची भाव भयणां कश्टा दुखान कडेन वळवळ्यांत आसात तांकां बरी सावधानी भलायकी जे आपल्या काजराचो आनी जल्माचो दीस संपवतात आनी काजराची तयारी करतात तांकां देवाचो आशिर्वाद आनी आदार तशेंच मागोया पांच सायबाच्या बऱ्या भलायकी पासून बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी शांती तुमचे सोबे आसूं मोगा भाव भयणीनो आयच्या पयल्या वाचपान इसायास प्रवादी आमकां कश्टावतल्या देवाच्या सेवका विशीं म्हायती दिता आनी हो कश्टावतलो देवाचो सेवक देवाची येवजण पुरी करूंक वा शांती पावोवप सगळ्या तरेचे हीनपण वायटपण कश्ट वळवळे सोंसता तो हे सगळे सोंसता कांय जाणते नासतना फकत देवाची खुशी पुरी करूंक आनी देखूनच आयच्या शुभ वर्तमान आमी आयकल्या कशे तरेन हो देवाचो सेवक जो इसायास प्रवादी आमकां कल्पना दिता म्हायती दिता तो देवाचो सेवक म्हळ्यार आमी जेजू सोबे ताचे चित्र पळोवंक जाला जेजू तो देवाचो सेवक देवाचो पूत जो देवाची खुशी करून फुडें सरता आयज आमी आयकलें कशे तरेन जुदास बारांतलो एकलो ताचो घात करून तो तयार आसा आनी हे जेजूक जाणा जेजूक ताची कल्पना आसा ताची समज आसा की जेन्ना जुदास परम यात्रिकाक ताका वचून विकतलो आनी ताचो परिणाम म्हळ्यार मरण पूण हे सगळें जाणा आसतना जेजू ताका जो जबाब दिता तो जबाब अधिक म्हत्वाचो म्हळ्यार हे कश्ट जे वळवळे जे हीनपण तो सोंसूंक वयता जे मरण सोंसूंक वयता ताका फावो नासलें आनी हे जाणा आसतना तो देवाची येवजण शांती पावोवंक फुडें सरता सगळें कितें जाणा आसतना तो तयार आसा हें मरण सोंसूंक आमच्या पातका पासून आमकां सोडवून दिवन आमच्या पातकाचें फारीकपण देवाक भेटोवन आनी त्या वरवीं देवाक महिमा दिवन आनी आमकां देवाशी एक करून आनी देखून म्हाका भाव भयणीनो ह्या आयची दोनी वाचपां आमकां करीत नियाळ करूंक आपयतात आमी देवाची येवजण पुरी करून फुडें सरता काय जेन्ना आमकां कश्ट आनी दूख आनी वळवळ येता तसल्या वेळार आमचो जबाब कितें जावन आसा जेन्ना कश्ट वळवळे आमचेर येतात तेन्ना आमचो भावार्थ उणो जाता भावार्थान आमी पावलां मारता जाणा जावन की देवाची खुशी तो म्हज्या सांगात आसा म्हाका बळ आनी घटाय दिता तरी आमी साथ वांटो घेतना हेच मन आमकां फावो जावन त्याच देवाची कृपा आनी आशिर्वाद मागोया त्या वेळार सगळ्यांच्या पातकांचो उदास करून ताचे दूख धरुया आनी सगळीं आमी सांगता प्रिया हांव बाकी सग पळयता आनी तुमकां म्हजो सांगता मनाचे करून वायट स्वर्गवेदार देव आमची काकूट करून आमची पातका बगसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावो सोम्या काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर सोम्या काकूट कर प्रार्थुया आजच्या दिसाचे दिसा मारिया जो पिंपळाच्या नागेनीस घडयता जोसफीन पिंटो मारिया देवानी आमच्या भयणीक सासणाचे जिवीत पावो करचें स्वर्गवेदार देव आमच्या बापा
आमचे खातीर उरसां मळून तुज्या पुतान सैतानाचे बळ मोडले. तुज्या अगणित जानवयाचे आनी मोगाचे हे येवजणे पासून आमी तुका दीन नासता आनी ताच्या सांगाता एक दीस आमकांय पुनर्जीवन कर म्हूण मागता. आमच्या सौम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे गुणांचे तन्नास वर चलयता सासणाच्या सासणात. म्हज्यो मस्कऱ्यो करतले तेन्ना हांवें तोंड धांपूंक ना. सर्वेस्पर दुनियान म्हाका खऱ्या शिश्यांची जीप दिल्या. थकलेल्या म्हज्या उतरान धीर दिवंक तोच म्हज्या तोंडान उतरां घालता. आपलो ताळो आयकून खरोशीच कसो आपणाक जीप दिवन दर सकाळी तो म्हाका जागो करता. सर्वेस्परा दुनियान म्हजें नांव उगडल्यार हांवें जाल्यार परते बोल करूंक ना. कण सोडून हांव वचूंक ना. म्हाका मारतल्यान हांवें म्हजी पाट दाखयली. म्हजे खाट पिसूरतल्यान म्हजे पोले दाखयले. म्हज्यो पेंडो करतले आनी म्हजे दिपी उडयताले तेन्ना पर्यंत हांवें म्हजें तोंड धांपूंक ना. सर्वेस्पर म्हज्या आदाराक येता त्या फावट हांव बेमानाची पर्वा करिना. उज्याच्या फातरा भाशेन हांवें म्हजें तोंड करून दवरलां. हांव नजेक पडचो ना म्हूण हांव बरें जाणो. म्हाका नीट करून दिता तो हांगा लागीं आसता. कोण म्हजे गाराणें करता जाय होय जाल्यार बराबर निधी सभे मुखार वचुया. कोण म्हजेर आड तक्रार करता जाय तर ताका म्हजेशी येवंक दी. धनी सर्वेस्पर म्हज्या आदाराक येता. कोण म्हजेर खात्रीचें प्रमाण मारून फुडें सरतलो. देवाचें उतर हे देवाच्या उतरांतून तो जबाब तुज्या व्हड्या मोगान म्हाका आयक देवा. तुजेच खातीर हांव केन्ना सोंसता. तुजेच पासत लज भोगता देवा. देखूनच जाता हांव म्हज्या भाव भयणी मदें करतो. म्हजे खाशा आवयच्या दुब्याक जाला परदेशी. तुज्या घराचो मान राखचे आशेर लागता म्हजे काळी. तुका खेळटात तांच्यो पेंड्यो म्हजेर पडटात. जबाब तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. म्हजी कोण तरी दया करीत म्हूण पळयतालो पूण कोणूच ना जालो. कोण तरी म्हाका बुजवणीक गाय म्हूण पळयतालो पूण कोणूय ना मेळ्ळो. उपरांत हांव ताणें म्हाका भीक दिले आनी म्हजे ताणें म्हाका पिवूंक दिलो शिको. तुमचो जबाब तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. गायन करून देवाचें नांव वयर काडटलो. विमोचेच्या किनारी ताका वाखाणटलो. हे पळोवन खालची मनशां सोंसलेली. देवाक सोंसतल्यांची काळजां आनंदान जियेलेली. कित्याक सर्वेस्पर आयकता तुळ्यांची मागणी. सकाळी आपापल्या जागरांत तो विसरला. जबाब उद्गार नमन तुका आमच्या राया. तूं एकलो आम्हा फाटल्यांची दया करताय. सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं. माध्यमा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. बारांतलो एकलो जुदास इस्कारियोत नांवाचो
मुखेल यांनी काकाक गेलो आनी ताणें रोवलें. हांव ताका तुमच्या हातांत घालीत जाल्यार तुमी म्हाका कितें दिशात? ताणें ताका 30 रुपयाचें नाणें वेंचून दिलें आनी तो दिसता ताका धरून दिवन बरो स्वीट तो पळोवन हांसलो. पूण नासलेल्या उद्याच्या पयल्या दिसा जेजू लागीं विचारूंक आयलें, तुजें पास्काचें जेवण खंय तयार केल्लें तुका जाय? आनी जेजून सांगलें, कोमक्या मनशाक शारांत मेळूंक वचत आनी ताका म्हणात, गुरुजी अशें सांगता, म्हजो वेळ लागीं पावला, म्हज्या सिसा बरोबर तुज्या घरांत हांव पास करतां. जेजून ताका हुकूम दिल्लो तो शिसांनी पाडलो आनी पास्क तयार केलें. सांज जातूच आपल्या 12 सिसां संगाती तो जेवणाक बसलो आनी ते जेवता खाताना ताणें म्हणलें, हांव तुमकां खरेंच सांगता, तुमचे भितरलो एकलो म्हजो घात घेवचो आसा. ते सोबत प्रतिबंधीत जाले आनी एकलो म्हणूंक लागलो, सायबा हांव गायतो. ताणें असो प्रतिपाद केलो. म्हजे बरी ताटान हात घालता तो म्हजो घात घेतलो. मनशाचो रूप आपणा विशीं बरयलेलें आसा त्या प्रमाणें बेता करूं, पूण जो मनीस मनशाच्या पुताचो घात घेवंक बेता ताचेर पडटा. जमणूकच नासलो जाल्यार त्या मनशाक अदीक बरें जातलें. पूण ताचो घात घेतल्या जुदासान अशें म्हणलें, गुरुजी हांव गायतो. जेजून ताका जाप दिलें, तुवेंच सांगलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान Jawabinu jani chulidan soto beda ya Bapa mata terseja maka Service Jenucha Kashtamana Sotu Sandramu Amiduka Bedetam Tideli Doyen Namte Yahuda Tamka Wanto Manda To Tacha Kashtamana Sotu Amche Bhaktivan Chine Disandis Warisotu Krista Amcha Sonia Lobi Service Tuce Soviasu Amchi Karza Baruya Service Kapcha Deva Masuya Service Pavitra Baba, Sorto Vedavani Sasnacha Deva, Sarvakalian Sarvatana Jesucrista Amcha Sonia Lobi, Amiduka Deva Sun Pao, Okaido Niti Sonia Cha, Paidaso, Tacha Jibiti Dola Manache, Ani Webavi Punarchuan Punache, Vokovitris Laki Pavle, Saitanacha Garvache, Tane Zoitve, Ani Amche Taran Tane, Vivorti Gorita Soronici, Ami Bhakti Samramta Ya Kisan, Degu Jesu Lobi, Devutan Sodorlar, Santosa Baron Kucheruka, Alam Terika Bakan,
तांचे वाखाणी आम्ही आमचे ताळेलो आनंदान तुझी स्तुती गायता. पवित्र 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 बाबा, खरोच पवित्र सगळ्या पवित्र पदांची सोय तुझ्या पवित्र आत्म्यान घालून दिलेली पवित्र कर म्हणून मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्याचे जेजू क्रिस्ताची खूप आनी रगत आपले सुशेत कश्ट मरण सोसून पयच्या आनी बघतो. तुका दिनवासून तो व्हडलो तो आपल्या आशिसान दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी सोमेच घेयात आनी खायात. ही म्हजी खूब तुमचे पासून समोर तुमची. तेच परी जेवण जात असताना खास घेतली तुका नव्यान मासलो की आपल्या आशिसान दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेच घेयात आनी हाते पियात. ही म्हज्या रक्ताची खास नव्यान सासणी कराराचे पातकांचे बक्षच्या तुमचे पासून आनी सोमेच मनशा पासून ते बारो पडे हे म्हज्या उदासाक करा. भावार्थाचो वर्ग करूया. बापाच्या मनाचो आनी पुनर्जीवनाचो आमी बोध करून उदास करता आनी हो जिविताचो मुंडो आनी सोडणेची कास तुका आमी सांगून दिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां तुज्या हातीन मागता आनी जेजूची कूड आनी रगत शोधल्या पासून आसता. पवित्र आत्म्या एकठांय कर म्हणून अमृताय मागता. सर्वेश्वर आपके प्रेमचे विस्तारले तुझे पवित्र सभेचो उदास कर आणि फ्रांसिस आमच्या भाग्यवान बाबा, डेरेक आमच्या गौरी बाबा आणि सगळ्या यात्रिकी वर्गा बरोबर तुका प्रितीमोखान वाडय. सर्वेश्वरा तुझ्या चांगला मारिया सुवा पेटूची कापणूक कर. तुका ह्या संवसारांतली तुला बोललेली जशी पवित्र स्नाना वरवी जेजू बरोबर केलेली तशीच ताची बरोबर ती पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यार त्याच्या भावा भयणांची कापणूक कर. तांकां तुजे सगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे बोलसळीत तुका वापरून फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आव्हान मेळ्ळे देवाची माय सदांच भाग्यवान सुसेचो बोधी, भाग्यवान दोर्नुता, भाग्यवान जूड, भाग्यवान थॉमस, भाग्यवान आंतोन, भाग्यवान फ्रांसिस सालीस, भाग्यवान सुसेवास, भाग्यवान फ्रांसिस शाबे आनी सोद काय तुका मानवले सगळ्या भक्ता बरोबर सासणाच्या सुतांत आमकां वांटय. तांच्या सनातन तिची महिमा करून आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्त तुज्या पुतान त्याचे वरवी त्याचे जीव सांगतात त्याचे जुदाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व वेदार बाबा सर्वंदनारी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमीन. आमच्या सर्वदाची आज्ञा करून ताने शिकवलेले प्राप्त आम्ही देव म्हणूया. आमच्या तुझे नाव पवित्र तुझे तुझे कोशी सर्वेश्वरा सुवाळ्यातले आमकां दया करून या जिवितात सर्वस्कांनी शांती आमकां दी. सगळीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरंदाराच्या क्रिस्ताच्या आयल्यान आमी बरवशान अतिरेकता तर आमकां तुजी उदार काकोती सर पातकांतली सुरय आनी स्वराकांतांतली वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्तांत तुमकां तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिसता आनी तुजी खुशी प्रमाणे तिका शांती दी.
आणि तूच ती काही पोटांचा तुझो जियेत आहे आणि राज वचवत आहे सासनाच्या सासना स्वाम्याची शांती सदा का तुमचे स्वामी असो आणि एकमेकांची तुझी शांती देवे. Este deoarece ședin संसाराचे पाप काढतात. मग बाबून वस्तो जेजूची देवाचो जीव जो आमच्या पातकापासून कुलसाचे मरण सोसून तयार झाला. या जेजूच्या जीवनात आपल्याला सगळ्यांनी सुभागी प्रार्थूया. स्वर्गपिता देवा, आमच्या विश्वासी बाबा, आम्ही तुका समर्पिला ते बलिदान तुझ्या पुताचे मरण परवड करता आणि ताच्या मरणावर बी तू आमकां अमर जिवीत दिताय म्हणून आम्ही भावार्थान सत मानता. ते महिमेवर अमर जिवीत
पुनर्जीवनपणान आमकां मेळटलें म्हणून थीर बरोबर सोदरू. ह्या दुखाच्या कोंडान आमच्या क्रिस्ती आपोवण्या परमाणे धिरान चलोवंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता आमच्या सोन्या जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. स्वर्ग उपेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचे आशिर्वाद घालूं. वचून ह्या क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतेन तुमकां धाडटा. बसून घ्या. मोगा बाबीनो उगडास करता फाल्यां 17 एप्रील